नमस्कार युवकार तुमकां सगळ्यांक हांव विणा मांद्रेकर आनी तुमी पळयतात प्रायम टीव्ही। सध्या आमी आसात सालिगांव वाठारांत आनी आयज सालिगांव वाठारांत एक दुर्दैवी अशी घटना घडलेली आसा ती म्हटल्यार मुड्डोवाड सालिगांव हांगासर डबल मर्डर जो आसा तो जाल्लो आसा। मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाणे रिचर्ड डिमेलो आनी अभिषेक गुप्ता अशे हे दोन विक्टिम्स ह्या मर्डराचे जावन आसात आनी रिचर्ड डिमेलो जो जावन आसा त्याच्या सालिगांवानूच सालिगांव वाठारांत पंचायती कडेन म्युझिक शॉप आशिल्लें आनी हो जो अभिषेक गुप्ता आशिल्लो हो त्याच्या कडेन कामाक आसलो आनी जो मर्डर सस्पेक्ट आसा तो यांच्याच अभिषेक गुप्ता बरोबरूच त्याच्या रेंटेड रूमान रावपी जावन आसा आनी होच मनीस रिचर्डा कडेन पयलीं म्युझिक शॉपार त्याच्या कामाक। पुलिसांचो तपास चालू आसा। आम्ही फक्त आयकता की दोन मनशांचे हांगासर मर्डर जाल्लेले आसा। सगळे पुलीस आसात, सगळे पुलीस फोर्स आहात आनी सगळे गुन्हा अन्वेषणाचे सगळे येयल्लेले आसात। त्यांचे तपास चालू आहा। त्या सध्या आमी तेजे बद्दल कांय सांगूंक शकना। हे रियली सरप्रायझिंग एक्चुअली हो आमचो नेबरहूड आहा तो व्हेरी पीसफूल नेबरहूड, सारखे शांततायेचो नेबरहूड हो अशें केन्ना जावप म्हटल्यार आमकां विश्वास बसना आनी शॉकिंग जाल्लेलें आसा। पण कोण येता हांवें तांकां जाल्यार केन्नाच पळोवंक ना। आमच्या शेजाऱ्याक रावता म्हटल्यार अजूनय आमी केन्ना पळोवंक ना। आनी कितें आसा सध्या कोण कोणाच्या रूमान रावता ते सकाळी फुडें वयता आनी सांजे येतात। त्यांचो आमचो कांय संबंधच येना। तेजे बद्दल आमी जास्त कांय सांगूंक शकना। किजे पासून दिसनात। आता खूप वर्सां हांगासर रावपी जाल्यार आनी कोण लोकल कितें इन्फॉर्मेशन तुमकां मेळ्ळें? इन्फॉर्मेशन फक्त दोन मर्डर जाल्लेले आहात, पुलीस येयल्या, त्यांचो तपास चालू आसा। इतलेंच सो फार आमी जाणात। इन डिटेल फक्त पुलीस आनी इन्व्हेस्टिगेशन ऑफिसरच सांगूंक शकतात। आमी फक्त म्यूट स्पेक्टेटर्स म्हटल्यार Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.